धक्को दिलो रस्त्यान थंय उडयलो क्लासाक हांगासर येतालो हायवे वयल्यान ओके. काही इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या की कोलवाय ब्रिजा कडेन जे क्रॉसिंग आसा थंयसर एक मेजर आनी फॅटल एक्सिडंट जाल्लो आसा. एक्टिवा स्कूटर घेवन कोलवाय पंचायतीचे एक्स पंच मेंबर मायकल फेर्नांदीस एज त्यांची 62 वर्सां ते थंयसून क्रॉसिंग करताले आनी समोरच्यान जो हायवे आसा थंयसून एक 4 व्हिलर जी शिफ्ट आसा कार ती येताली. गाडयेची धडक हेंचेर बसली आनी ह्या हेतून ते मरण पावले अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक आमकां मेवता. आतां घटनास्थळी तेंची जी डेड बॉडी जी आसा ही म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सद्याक प्रिजर्व करून दवरलेली आसा. हांव कोलवासून धालगडी वायटून वयतालो हांव म्हाज्या लेनीन त्या सायडीन आसलेलो आनी तेणी ते सकयलच्यान तेणी गाडी म्हाका दिसता तो मोचून त्या सायडीन वचपाक येतालो वयल्यान वयर वचपाक सडनली मदीं येयलो तो. सो म्हाका कितें अफसोस सांगना सडनली तुमची 4 व्हिलर म्हाजी 4 व्हिलर तो 2 व्हिलर एक्टिवा आसली तेची हय सडनली तेणी क्रॉसिंग करपाक मदीं काडली. ओके सो म्हाका कितें चान्सूच ना न्हू सडनली हें करपाक म्हाका स्पॉटार मदीं मेळ्ळो. ओके कितें हेड इंजरी जाली हय तेका तकलेक मार लागलो ब्लिडींग जातालें तेचेर मागीर ताका एम्बुलन्स येयली आनी ताका व्हेल्लो म्हाका. तुम्ही म्हापसा सायडीच्यान येताले हां म्हापसा सायडीच्यान येताले तुम्ही हय हय म्हाका पेडणे आयटम वयतालो येता गाडी शॉर्टकट बंद जावंक जाय बंद जावंक जाय नाजाल्यार कितें जातालें व्हेरी रिस्की कितें आतां मेन जावपाचें कितें फर्स्ट प्रायोरिटीचेर कितें जावंक जाय हांगासर पयलीं हें बंद जावपाक जाय डिवायडर कोणें फोडला पळय तें बंद जावंक जाय आनी सेकंडरी फ्लायओवराक हात घालपाक जाय फ्लेवराक हात घालपाक घालपाक जाय आनी हांगासर कितें ते रंबल्स वाडोवंक जाय कित्याक हांगासर स्कुलाची भुरगीं ट्रॅव्हल करतात कामा धंदा इस्कॉल कॉलेज सगळ्याक वयतात क्रॉसिंग करता हांगासर बरीच आसता आनी इट इज व्हेरी रिस्की 100च्या स्पीड 100 मोर दॅन 100 आतां तर ह्या सायडीन आतां गांव आसा न्हू हय. आतां ह्या वाटेन जर लोकांक वचोंक जाय जाल्यार मागीर ते कशें वयता तूं वचोंक जाय जाल्यार ह्या वाटेन आतां वाड्यार वचोंक जाय हय जाल्यार हांगासरल्यानच गाडयो काडटा हांगासर गाडयो काडटा नाजाल्यार तांकां दारगळी वयचें पडलें दारगळी वयचें पडलें महाकातनांतल्यान पंचून फ्लायओवर पंचून येवन परत हांगा येवचें पडलें आतां लॉंगकट तांकां जाता म्हणून ते आनी परत त्या वटेन वयतले जाल्यार थंय वचोंक जाय फुडल्या वाटेन वचोंक मुशीर वचोंक जाय मदीं अशें कांय ना मदीं अशें कांय ना आनी हो मेन रोड पडटा हां सो ताका लागून ते मदसून काडटात गाडयो ताका लागून ते मदल्यान काडटा गाडयो शॉर्टकट काडटा न्हू इतलो 2 किलोमिटर रावंड कोण मारतलो फक्त 2 मिनटाच्या कामाक. सर आमी आयकलां की आतां कोलवाळे ब्रिजा कडेन कितें तरी एक मेजर एक्सिडंट जाला आनी ह्या हेतून कोलवाळचो एक्स पंच मेंबर जो आसा हो मरण पावला म्हणून सो एक्सिडंट अपडेट्स म्हजो फ्रेंड मायकल फेर्नांदीस म्हणून नको म्हाका आतांच कळ्ळें आनी ताबडतोब हांव हॉस्पिटलान येयलो तो थंय क्रॉस करता आसतना कितें तरी गाडी लागली एक्झॅक्ट कितें जालें तें नको जाल्यार म्हणजे तो एक्सपायर जालो एक सॅड डिमेंस कित्याक तो पयलीं पंचायत मेंबर आसलो तेजी बायल पंचायत आसा आनी तो भुरग्यापणा पासून आमी खेळपाक स्पोर्ट्सान तो फुटबॉल प्लेयर आमच्या वांगडा गेल्या कितकीशींच वर्सां म्हणजे 30-35 भुरग्यापणा आमच्या वांगडाच आनी चड घनिश्ट संबंद पूण एक म्हाका न्ही जाल्यार आख्ख्या कोलवा गांवांत तो एक खेळमे लोकांना स्वभावान रावतालो एक बरो भुरगो आनी सदांच हांसून खेळोन की कोणाकूय खंयच्या टायमार पावप आयज आमच्या भितर ना जालो तो एक तरेच दुख्खाची लाट म्हाजेरूच नाजाल्यार आमच्या आख्ख्या गांवाचेर एक दुख्खाची लाट अशी सर एक्सिडंटाची कशी कितें हो खंयसून येतालो कितें न्ही हो थंय घरा थंयसून रस्तो क्रॉस करतालो अशें कितें म्हणटाच हांव एक्झॅक्ट नको कित्याक हांव बरोबरी आसलो कळना बरोबर इमिजिएटली हांव आनी खंयच्या गाडयेची धडक बसली ती एक 4 व्हिलर खंयची ती डिटेल नको हांव जेन्ना बरोबरी आसलो कळना बरोबर डायरेक्ट हांव हांगा गेलो ते आयकना बरोबर शॉक नांव तेंची कितें नांव मायकल फेर्नांदीस एज आसतली 60 वर्सां रावपी कोलवाळे कोलवाळे रावपी तोय मेंबर आसलो बायल आतां मेंबर आहा पंच मेंबर आसले हय आनी तो आयुश्य तेजें फुटबॉलानूच गेला कोलवाळ न्हू जर ते फुटबॉल तेजे एजीचे जे लोक आसले तो फुटबॉल बऱ्या पैकी फॉरवर्ड प्लेयर खूब वर्सां खेळ्ळा जेफीचे टुर्नामेंट खूब वर्सां खेळ्ळा मोठ्या प्रमाणान उतरां येना कितें सांगपाचो कित्याक आमी तेज्या वांगडा पंचायतीन काम केलेलें आहा पूण आयज हे खरेंच एक व्हडले दुर्दैव्यान अशी गोश्ट जाली की फुड्यांतल्या फुड्यान आमचो मनीस ना जालो
कारण हे हांव आरोप जो करता ह्या सरकाराचेरूच करता. कारण कितें आहा, ह्या सरकारान तर थंय फ्लायओवर हाडलेलो जाल्यार आयज आमचो मनीस ना जालो न्हू, तो आयज आमच्या वांगडा आसतलो आसलो. पूण हे जे क्रॉसींग करून वयपाचें हें कारण आयज आमकां सगळ्यांकूच भोगचें पडलें. आनी दुसरी गजाल सांगपाचें म्हटल्यार एटलिस्ट लोकांचो डिमांड आसलो, गांवच्या लोकांक क्रॉसींग करून मिसाक वयता वयता लोकांचो एक डिमांड आसलो, थंय एक सिग्नल तरी घाला म्हणून. आमी कितले फावटी पंचायतींसून रिक्वेस्ट केली, आमी आमचो प्रोपोजल धाडलो, गांवच्या लोकांनी धाडलो, इवन आमच्या गांवच्या भुरग्यांनी जो येदो व्हडलो इशू केल्लो खाली थंयसर सिग्नल घालचे जावं फ्लायओवर बांदचो. पूण आयज खंय तरी दुर्दैवाची अशी गोश्ट आहा की हे सरकारान खंय तरी दोळे उगडपाची गरज आहा आनी आमचे जे फ्लायओवर जायना जाल्यार जायना, पूण एटलिस्ट तेंचेर ते सिग्नल तरी घालूंक जाय आसले न्हू तेंच्यांनी. आयज सिग्नल घातलेले जाल्यार ही गजाल अशी घडची ना आसली. त्या कारणान हांव मागता की सरकारान बेगींतल्या बेगीन तेजेर कितें तरी तोडगो काडचो, एटलिस्ट सिग्नल तरी घालचे. ह्या हेतून एक्स पंच मेंबर मयत जाल्ले आसा, हेच्या बद्दल जितलें इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितलें इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या समोर पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.